Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Valentine Dish. The relentless fight started by late Matani Saldana finally ended after 30 years when promoters of the illegal hotel project of Kyle Sands Holidays Private Limited at Primeiro Wado in Velção came down after a prolonged legal battle in the Supreme Court and the National Green Tribunal. The hotel violated Coastal Regulation Zone 1991. Locals allege the construction was done on a sand dune. Many other lands have been purchased along the shore by Delhi parties, they stated, and called on TCP not to grant them permission for construction. Warning the GCZMA and the TCP for approving mega projects in NDZ in CRZ or NDS hilly areas. GRE General Secretary Olencio Simões also thanked Goa Foundation advocate Norma and Dr. Claude Alvarez for their selfless service in bringing this case to a logical conclusion. कित्याक 30 वर्सां पयलीं ते हे प्रोजेक्ट ओ मेगा प्रोजेक्ट जो गांवान येल्लो कायल सॅन हॉलिडे होम म्हणून हो जो मेगा प्रोजेक्ट येल्लो एनटीझेडान जे एक व्हडली सँड ड्यून आशिल्ली ती सँड ड्यून पुरोवन तेंच्यांनी हे काम स्टार्ट केल्लें ग्राउंड प्लस 2 बांदलेलें काम. आतां कितलीशींच वर्सां जालीं हे मॅटर हायकोर्टान आशिल्लें एनजीटीन गेलें सुप्रीम कोर्टान गेल्लें. इनफॅक्ट 2014 तेका डिमोलिशन ऑर्डर येयल्लो एज पर एनजीटी ऑर्डर. सबसिक्वेंटली टू दॅट सुप्रीम कोर्टान 2017 ऑर्डर दिल्लो. आता हे एक दुखाची गजाल हा की जेन्ना सुप्रीम कोर्टान 2017 ऑर्डर दिल्लो डिमोलिशनाक आमची ही डिपार्टमेंट जी कलेक्टर जी आशिल्ली जी एक्झिक्यूट करपा जाय आशिल्ली हे खंय आशिल्ली कितली वर्सां 8 वर्सां जाली. कित्याक 23 एक्झिक्युशन परत एक पेटिशन फायल केल्लें एनजीटीन and आयज ते डिमोलिशनाक गेल्ले. Camilo Souza, ex-punch of Velção, who was a punch in 2002, stated that the late Matani Saldana spearheaded the fight which has finally come to an end. It was in his term as punch he had collected all evidence on the instruction of late Matani Saldana, who then filled the petition with his own money. Today we remember him for his commitment which has given yield even after his death. Sorges Matani Saldana MLA allo आणि हे हॉटेल हे ना जावपाक तेणे केस घाल्ली. तेगे सदांच चिंतप आसलो कितें मातानी सालदानाले म्हणजे असली व्हडले व्हडले हॉटेल प्रोजेक्ट गांवांत नाकाय. सदांच लोकल सगळे बारीक लोकांक गांवची लोकांक आमगेले हे टुरिजम करपाक गव्हर्मेंटान दिवचे मू टुरिजम एक्टिविटीज करपाक जावं 1-2 रूम काडपाक आनी ते रेंटाक दिवपाक हेच तेगेलें सदांच मन आसलें. आनी इतली ते हे हॉटेलाचेर आमी एगेन्स्ट झगडले. तें हॉटेल आतां सद्याक 2019 ते डेमोलिशन ऑर्डर येयल्ली पूण आतां सुमार 7 वर्सां जालीं तें डेमोलिश करूं ना. हांव चड खुशाल म्हज्या वाडा मोडपा येयले हांव खुशाल जालो कित्याक हिंगा आख्खे दिल्ली पार्टीन लुगार गेलो आहा एनटीझेडा आनी आमी ते दिल्ली पार्टी जावं कोणू जावं आमी हिंगा व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपा आमी जिवचे नाय. मुगेल्या वाडा आतां कितले ते हे हॉटेला सायडीन ते सायडीन गेलोले आनी हिंगा हाडले आसलो सँड ड्यू आसलो तो सगळो तेणी काबार केला सँड ड्यू आसलो तो. आनी भाकरां सांगूंक सोदता मेन भाकार हे तुमी हिंगताय दिल्ली पार्टी हिंगताय ते हिंकना काय गोंयकार हिंकाय. Villagers of Sankwal who are opposing the Bhutani project, which boasts of 700 swimming pools, one for each bungalow, and which is allegedly proposed on a no development zone slope, have threatened to come out in large numbers to stop the project if the government does not stop it. They appealed to the Chief Minister Pramod Sawant to come and inspect the site. They also said that 2 private properties of locals were usurped into the project. The villagers questioned why the Bhutani contractors were bringing equipment at night and alleged that Goa police were fully supporting them. We are on the way म्हणपा लागले. तेन्नाच आनी 5-10 मिनिटांनी गाडी येयली आनी रस्त्यार रावली पूण कोण येवना पुलीस हिंगा आनी हिंगे काम चालूच उरलें. मागीर थर्ड कॉल मारले. थर्ड कॉल मारतकूच पीएसआय बसलो आहा तो म्हणपा लागलो हांव हिंगा आहा येता. तेणे आनीक 15 मिनिट काडले हिंग चलोन येवपाक ते म्हणल्यार हेणे ट्रक एम्प्टी केली. सो ते टायमाचेर आमी आर्ग्युमेंट जालो पुलिसा बरोबर तुमी कित्याक कोताय म्हणून लेट कित्याक येताय म्हणून कितें आर्ग्युमेंट जालो. जेन्ना आमी आपयताय 2 वर लागताय जेन्ना तिणी आपयली गाडी 5 मिनिटांनी पावली. आमचे गांवचो भाव आनी पंच मेंबर तेजेर कोणे भायल्या मनशान गांवांत येवन हात लायलो
आम्ही बरोयले लेटर 2 ब्लडी लेटर बरयले थिंगा पुलीस स्टेशनान तेजी अजून FIR जावना अजून तो स्कॉट फ्री भोंवता सलीम बागवाले तो अजूनही भोंवता अजून एक्शन घेवना हे कित चला पुलीस स्टेशनाचे कित चला गव्हर्नमेंटाचे हे कोणा ऑथॉरिटीजाचे चलताय तुम्ही हा सो हे मागता गव्हर्नमेंटा मातशी ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय नाल्यार आम्ही आख्खो गांवचो लोक रस्त्यार येतलो म्हळ्यार तुमी चिंताय आमची प्रॉपर्टी बी तेंच्यांनी आपली करून घेतलेली आसा सो तीवूय प्रॉपर्टी आमकां सोडून दी म्हणून हांव गव्हर्नमेंटा कडेन मागता एका तेका गुन्यांवकार करून आनी फायदो ना कोणा टायमार पास केल्ले आनी आतां कोण आहा पयलीं कोण आहलो ती आनी चवकशी करूं नाका हे जाग्यार यो CM तूं विजीट दी हो लुगार पळय फावो आहा जाल्यार हे प्रोजेक्टाक आनी तेजे फुडें तुका कितें बरें दिसता तुजे काळजा हात लावन तूं हे कर आयज हे जे मायग्रंट बिल्डर जे गोंयान येयल्यात न्हू हे भायले स्टेटीक काबार करून आतां गोंयान येयले गोंय काबार करपाक कितें रे अरे म्हाका एक सांग उठ सूट ह्या लोकांनी रातचे 3-3:30 जायसर हेंच्या खातीर जागे रावपाचे रे जागे रावपाचे पयर पुलीस स्टेशनाचेर गेले कंप्लेंट करपाक कितें रे हांगासर तो टँकर येयलो म्हणून तेंच्यांनी FIR केली तेंच्यांनी रजिस्टर केली FIR त्या गांवांतल्या लोकांचेर सो आय रिक्वेस्ट CM just to see the matter don't send police to protect the Bhutanis send police to protect us the ladies the women we are staying alone in the house with the children we don't have anybody those bouncers are roaming at night fully so please see the matter whatever it is around 11:15 सान पिटराच कॉल येईल म्हाका यशेश जाता राल फेकलो हा आणि व्हडले ट्रक घेवन येयले आनी सम मिशनरी वा समथिंग ते अनलोड कोत्ताय म्हूण मागीर हांव रोखडो विदीन 2-3 मिनिट्स आय केम आनी राल्फ बाडा एकलो तेंकडे आर्ग्युमेंट कोत्ता आनी कोत्ता आनी त्या कोण आयकोना आनी एक पुलिसीची व्हेकल आहा थिंगा आनी पुलिसे आमी सांगताय बाबा हे इल्लिगली हिंग सगळे चलता हांवें रोखडो मागीर एक व्हिडिओ काडलो आनी व्हायरल केलो अशें प्रॉब्लेम जाता म्हण हिंगा आनी गव्हर्नमेंट तांकां सपोर्ट करता म्हूण असले इल्लिगल एक्टिविटीज हांव कितें म्हणटा तुमगे इल्लिगली तर हें काम तर तुमी कोन्नाय जाल्यार रातची येवपाक कसली गरज लोकांची न्हीद आनी सुसेग पिड्ड्यार केला हांव सरकारा कडेन मागता stop करमे असली nonsense. Responding to the removal of the fisheries director Shamila Montero, fishermen have demanded that Montero should be suspended with immediate effect and investigation should be conducted for not allowing the ban on usage of LED lights while fishing. They have claimed that during the time of cholera outbreak when the laborers were struggling to survive, Montero was on a tour to Norway, neglecting her duties. They have demanded criminal action and investigation against her. Herald has exposed how Montero allowed construction of a private jetty without notifying it in the Gazette and was part of a Norway jaunt at the expense of the government exchequer. Fishermen of Walesau said they had been opposed lead fishing since 2016 when the law was made. But instead of implementing the law, when we organized a protest, our women and fishermen were beaten with lathis by the police outside the fisheries department, fishermen alleged. Eyes J. Sharmila Montero आयज फिशरीज डिपार्टमेंटान पळय रिलीफ केल्या तेजेर हांव एकूच सांगपाक सोदतां गोंयच्या सरकाराक तेका रिलीफ न्हू तेका सस्पेंड करचें म्हणून हांव ताबडतोब मागता आनी तेजेर चौकणी करचे की तेणेन ह्या इतली वर्सां पळय डिपार्टमेंटान आशिल्लें तेणेन कितें LED लायटी कित्याक लागून बॅन जावना 2016 टू 2024 ही LED लायट बंद कशी जावना आयज ही कॉलेरा पळय जालेली आसा कुटमोण ही प्रायव्हेट जेटी पळय दिलेली आसा 3 प्रायव्हेट जेटीच्यान थिंगाच्यान दुयें स्टार्ट जालो आनी ही नॉर्वे भोंवताली ही सगळ्याक भोंवताली पूण हिंगा जेटीनी कितें जाता जे बोटकार कशे तडपडटा वास्को जावं कुटमोण जावं खंयची जेटी आसूं हे बोटकार तडपडटा पूण ही पळय डायरेक्टर पळय हा ती खंयच्या फिशरमॅनाक सपोर्ट करनासले फकत माफियांक हे सपोर्ट करताले आनी आयज ह्या बायलेक लागून आयज लोक मेलेले आसा हेजेर क्रिमिनल एक्शन जावचें म्हण सरकाराक मागता इट इज द फेलियर ऑफ द डायरेक्टर टू नॉट टू प्रोवाइड सेक्युरिटी फॉर दीस वर्कर्स फॉर दीस लेबर्स एट कुटमोण जेटी शी इज सोली रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट आयज आमकां दोयऱ्या गेल्याक एक नुस्तें मेळना कित्याक ही LED लायट जावन आख्या नुस्तें कावा गेला आनी आमी LED लायटी लागून जायते झुजले जायते म्हळ्यार आमी म्हळ्यार 200 दीस सुमार फिशरीन गेले फिशरीन आमकां कांय एक्शन गेलें ना शर्मिलान कांय एक्शन घेवं ना कित्याक आमोसून गेले जाल्यार अशें ती सांगताली कांय प्रॉब्लेम ना हें ना आतां नुस्त्या मेळपाचें मेन नुस्तें आसलो बांगडो आतां बांगड्याचें नांवूच ना
आता गेले जाल्यार हाली हिंगा नुस्तें मारून गेले जाल्यार आमी हाली येताय एक पावट देखून नुस्तें मेळना आमचे वर्कर आहाय मानाय कितें घातले आमचे भुरगीं कितें घातले म्हणजे फिशरी डायरेक्टर आसली 2016 आमी एजिटेशन केल्लें LED बंद करपाक पूण तेन आमचेर लाठीचार्ज करून आमगे बायलांक आनी सगळे दादल्यांक मार घालून अजून ती केस चलता पूण ते 2016 सावन कायदो आसलो पूण ही कायदो पाड नासली ही कायदो पाड नासतना आयज दर्या नुस्त्याक सारकें कमी जायत गेलां दर्या नुस्त्याक ना बोटकारूय आयज बोन पेट्रोल वेस्ट कोन्न येताय आनी आमी वयताय पेट्रोल वेस्ट कोन्न येताय. Every year, the government cautions people against the use of plaster parish Ganesh idols for Chaturthi. However, it is a sorry sight to see broken plaster parish Ganesh idols washed on our beaches and river banks yet again this year. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to people if the government machinery has failed to control the import and sale of plaster parish Ganesh idols in the state. आम्ही पहिला 1.5 दिवसांचो गणपती लोकांनी पाहिलो त्याचबरोबर काल 5 दिवसांचो गणपती पाहिला आणि हे दृश्य खूप जणांनी पहिला असतले की बिचांचेर नद्यांचेर तळ्यांनी पीओपीचे जे गणपती आसा ते सगळे वयर आयले आणि तशे तुकडे त्यांचे पडलेले आसा. दोन गोष्टी भितर जाल्ले एक तर आमचे रिलिजियस सेंटिमेंट जे आसा ते हितून हट जाता आणि दुसरो जो आसा तो पर्यावरणाची हानी आणि हे सगळे दृष्टिकोन धरून सरकारान पीओपी गणपतींचेर बॅन हाडलेलो. आता जेन्ना बॅन येता तेन्ना ऍडमिनिस्ट्रेशनान काम करचें आसता की कोणी पीओपी हाडटा आनी विकता काय हें पळोवचें आसता पण हांगा गव्हर्मेंट मशिनरी जी आसा ती कंप्लीट फेल जाल्ली आसा. हेजें कारण अशें की मॅक्झिमम पीओपीचे गणपती जे आसा ते गोंया भायल्यान येता सो गोंया भायल्यान ट्रान्सपोर्ट करून जेन्ना गणपती येता तेन्नाच त्या गाडयांक आडोवन तांचें चॅकींग कित्याक जायना हो एक मोठो प्रश्न आसा. काय हांगाय बीन खंय ना खंय सरकार ऍडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ते सेटिंग करता हेजो एक प्रश्न आसा. सो सरकारान ह्यो गोष्टी ज्यो आसा पळय पर्यावरण आनी आमचो धर्म हेंच्या दोगांचें रक्षण करपाक लागून स्ट्रिक्ट विजूल दवरपाची गरज आसली आनी थंय गव्हर्मेंट आमचें फेल जाल्लें आसा. 1.5 दिवसाचो गणपती पावयलो आनी विसर्जना नंतर दुसऱ्या 1.5 दिसाचो दुसऱ्या दिसा आनी तिसऱ्या दिसा गणपती मिरामार जे बुडयल्ले खंय ते खंय पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक खंय ते पीओपी दृश्टीक आयले. म्हाका एक सांगा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जबाबदारी न्हय की तांच्यांनी वचून रेडी मारपाक जाय आशिल्ल्यो चॅक करपाक जाय आशिल्लें की बाबा गोंयान पीओपीचे कोण विकता आनी जे कोण विकता तांकां अरेस्ट करपाक जाय आशिल्लें न्हय जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान कित्याक करूना रे बाबा. पोल्युशन जायसर तुमी वाट कित्याक पळयली पोल्युशन कंट्रोल करपाची तुमची जबाबदारी न्हय. म्हाका एक गजाल बरी समजना पोल्युशन वाल्यांची तुमगेलो असोच प्रॉब्लम रे. लास्ट टायम मेरशे थंयसर बामणभाटान गॅस लीक जाली जाल्यार तुमचो तो युनीट चलनाशिल्लो मरे तुमी सांगता युनीट गॅसूच दाखयना म्हणून. कित्याक रे तुमचे पाड पडला. तो गॅस युनीट तुमगेलो दाखयना वाऱ्यान थंय गॅस आसल्या म्हळ्यार आमचें आंग सगळें जळटालें तोंड बीन जाल्यार तुमचो युनीट चलनाशिल्लो. म्हजें म्हणणें इतलेंच आसा कितें खबर आसा की तुमी जे आसा पळय ते फक्त पगार घेवपाक बसल्या तुमी सिरियसली काम करिना. म्हाका दिसता जो कोण पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो जर पणजे बसता पळय ताका सस्पेंडूच करपाची गरज आसा. इनफॅक्ट गव्हर्मेंटान मशिनरी अशी आसपाक जाय आशिल्ली की कोणेच जे मुर्तीकार आसात तांकां थंय विजीट जावंक जाय आशिल्ली. तांचे ते कशे गणपती दवरतात किंवा आयडल्स आसात ताजे एक पळोवपाक जाय आशिल्ले तांच्यांनी खरें म्हणल्यार विजीट करून ते पळोवपाक जाय आशिल्ले. पण म्हाका दिसता की हे गव्हर्मेंट मशिनरी हॅज फेल्ड टोटली. आणि जेन्ना लोकांकूय तूं दोश दिवपाक शकना कारण जेन्ना कलर मारता ते लक्षान येना की मातयेचे काय कोण कित्याक आतां काही मातयेचे गणपती इतले हलके आयिल्ले आसात की ते लक्षान येना की माती काय पीओपी म्हणून. सो दिस इज बेजिकली गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष दिवपाची गरज आशिल्ली. दे आर प्लेईंग विथ द एनवायरमेंट आनी अशें जर जालें जाल्यार एनवायरमेंट वील रिवॉल्ट बॅक आनी हाजो त्रास जो आसा तो आमकांच जावपाचो आसा. In
In the aftermath of Chief Minister Pramod Sawant's visit to Mobor Jetty in the wake of 5 labourers' deaths due to diarrhea, Environment Minister Acel announced that fines for abandoned fishing vessels at the Kudbona Jetty would be increased to 1 lakh rupees per month from 5,000 rupees charged earlier. The decision was proposed by the committee consisting of Environment Minister Acel, South Goa Collector and Deputy Collector, the Mamlatdar, health officials, boat owners, police, the Pollution Control Board and GSIDC officials. The meeting was held on Thursday and discussed issues such as illegal structures, cleanliness and the deaths of labourers at the Kudbona Jetty. It is going to be the responsibility of the boat owners to provide facilities to using of toilets, to ensure that their workers use the Sulab toilets. To me, I get the impression that the workers are not using the Sulab toilets because they have to pay for every use. The associations were here, some representatives of the association were here. In principle, they have agreed that that they would provide, they would pay for usage of the toilets of their employees. Their only request was that we should negotiate, if we could negotiate the rates that Sulab toilet is charging, but they expressed their willingness to pay for it. As far as vessels that are parked there, we have decided that the Fisheries Department will, at the moment, is charging 5,000 rupees as parking fees for these vessels. It is agreed by, and I'm happy to say it is a proposal from the association, it has not come from us, that this 5,000 should be increased to 1 lakh per month if you park your vessel there. I think it will be a good detriment, and I'm happy because it has come from the association itself. So, like this, we have come out with various suggestions, various opinions and suggestions have come. For example, registration of the workers with the health department to ensure that those the workers are also registered with the police. So all these things we're trying to put in place, and I'm sure we will succeed. Karanzale fishermen expressed angst and disappointment on the decline in the fish quantity in recent years. They allege that due to rise in the use of LED lights while fishing has diminished the fish, which has affected the livelihood of traditional fishermen as they are left with little or no fish to catch. On Thursday, fishermen netted a bumper catch of low-quality pelagic fish. Instead of being happy, the fishermen expressed concerns that in the future they might even net a lesser catch. Decline fishing. Decline okay. मागीर एक बार LED जाले म्हणटा काय ना आमी मागीर आफ्टर नोव्हेंबर आमी सारखे ब्लायंड म्हणजे हे 25-50 पांट तो हे जाता माने पासून आमकां फायदो कांयच ना सगळे माने घालचे पडटा LED बॅन हा LED बॅन होयचे आता डायरेक्ट आता काढून बळी जाल्ली आमी त्या हार घालता ते काढले म्हणून एका शामिलाक ते सगळे तेचे 3 बोटी हा तेचे 3 बोटी हा ती LED प्रमोट करता आणि आमी कितें करतले LED प्रमोट केला म्हणजे आमी मागीर माती हा हिंगा LED डीप दर्यान जाता न्हू नुस्तें डीप वॉटर आमी नुस्तें तोडी हिंगा तोडे जाता उत्पादन नुस्तें भायरूच जाता मागीर तोडी घेता न्हू वाऱ्याचे तोडी घेता पळय हो येना आतां हो उपराव लागलो म्हणटा हें सगळें मिक्स जाता दोकीन लागलो जाल्यार तो बांगडो ताल्ली सगळें भायलो वारो लागलो दुसरें नुस्तें म्हणटा तूं भायर तो LED मारली जाल्यार नुस्तें थिंगाच काबार न्हू पळना मागीर आतां LED ना आतां आनी ह्या दिसांनी दर्याचे उदीक मातशें तांबडें म्हणून ते LED चलना तेंची एक फावट LED स्टार्ट जालें म्हणटा काबार मागीर कांय पडना सो LED लागून नुस्त्याचो डिक्लायन जालें म्हणटा डिक्लायन 100% हे रिसेंट इयर काय ह्याच वर्सा रिसेंट लास्ट 3-4 वर्सां सारके आमी नोव्हेंबर काबार जालो मागीर डावन जाता 3-4 वर्सांनी डिक्लायन जाला नुस्तें आतां खावपाचें हें कितें खाता तें ना मागीर आतां आमी एकणी श्रावणी हा दिसाक एक राबून 24 आवर्स आतां आयज हाल्यान दुसरो आसतलो ते सगळे 24 आवर्स आमी एकल्याक दीस दिता मागीर ते 24 आवर्स कितलेय फावटी तूं फिशींग कर कांय प्रॉब्लम ना भाई रेट कशी आहा फिशचे रेट टायगर प्रॉन 700 व्हाईट प्रॉन 500 पॉम्फ्लेट्स 1000 दिले आणि दुसरे पांटले दिले. Since the last 2 decades, Suryakant Gaonkar has kept the stone carving art form alive.
by preserving all the sculpted stones and woods at his residence in the Satari Taluka. The mural sculptures of Dipaji Rane and Dada Rane at Walpoe were sculpted by Suryakant Gaonkar. He has carved more than 300 sculptures on wood as well as on stones. हे फाटल्यान आसा हे सगळे आमचे लाकडांचे आणि फातराचेर हांवें चितारलेली चित्र तर हे करपा खातीर हांव खरें म्हणजे हांव 10वी नापास आसलो आणि जिवनांत म्हाजें वेगळें वळण दिवपा खातीर हांवें प्रयत्न केल्लो आणि एक वेगळी वळख निर्माण करपा खातीर आज ती वळख खरेंच यशाक येयल्ली आसा म्हणजे लोकां पर्यंत हांव पावलेलो आसा तर हांव पयलीं लाकडांक आकार दिवप न्हंयतली येता व्हांवून तांकां जी लाकडां आसा तांकां आकार दिलो मागीर हळूहळू फातराचेर काम केलें एम्बोसींग एल्युमिनियमच्या प्लेटीचेर काम केलें बॉटल आर्ट्स कलर्स अशें सगळे क्षेत्रांनी जे काम आसा ते करपा खातीर जितलें म्हाका शिकपाची संदी मेळटा तितलें शिकलो दिपाजी राणेंचें कार्विंग केलें हांवें चिऱ्या खणीन मोर्ले कॉलनी हांगा दादा राणे अडवईकर यांची कार्विंग केल्लेली आसा भिंती चित्रां तर ही सगळी चित्रां आसा ती म्हाज्या खातीर प्रसिद्धीचें माध्यम ठरलें आनी लोकां पर्यंत हांव त्या हेतूंतल्या माध्यमांतल्यान पावलो. आयज म्हणजे तुम्ही कितली कार्विंग केली आसल्यात? जवळ जवळ 300च्या वयर लाकडाचे आणि फातराचे कार्विंग म्हाज्या कडेन आसा त्या भायर एम्बोसिंग एल्युमिनियमचे आसा आणि हालींच आपले कावी कलेचेर हांवें काम केलें. हे जे कार्विंग हा खबर आहात आमच्या गोंयांत खूब कडेन हे जाता कितें हे आसता एक प्रदर्शनाचे प्रोग्राम आसता तेन्ना तुमी ते म्हणजे वांटेकार बी जाता थंय अशें तुमची कार्विंग. हांव 2009च्यान हें एक्झिबिशनां भरप बंद केली. पयलीं हांव एक्झिबिशनाक वयतालो कारण 2-3 कडेन म्हाजे पीस डॅमेज जाले आनी म्हाका मनाक कशें तरी दिसपाक लागलें पण जर कोणीन इन्विटेशन दीत जाल्यार हांव मोजकेच पीस घेवन वयता आनी ते कार्यक्रमाक केन्ना केन्ना आपयता जाल्यार हांव ते 1-4-5 तरी पीस कॅरी करता जे दाखयता भुरग्यांक की हांव अशें अशें करता म्हणून. काही जर फोटो व्हरता स्लायड शो प्रेजेंटेशन अशें वेगळे वेगळे माध्यमांतल्यान आमी तांकां दाखयता. सो आतां फाटली कितली वर्सां जाली तुमी आतां कार्विंग करीत आयलेल्या? फातराचेर कार्विंग करता 2004च्यान पण 97च्यान हांवें लाकडाचेर कार्विंग करपाक सुरवात केल्ली. ओके सो आतां नवीन कितें आसा तुमगे विचार कार्विंग बाबतींत तुमचे कितें आनी कितें नवें करपाचें? म्हाजो व्हडलो एक विचार आसा एक म्हटल्यार जवळ जवळ अजून चित्रां बरी कार्विंग करतलो हांव स्टोनाचेर काम करपा खातीर फूल टायम भितरूच काम करपाचे विचार करता. The solemn procession with the statue of Our Lady of Velankani was taken from the main shrine at Velankani to the riverside round and was brought back to the main shrine. The procession marks the end of the feast and was attended by hundreds of devotees seeking blessings of Our Lady on Wednesday. Kankana Sports and Cultural Club downed Sporting Club of Daworli 2-1 to enter the quarterfinals of the 45th St. Joseph Festival Football Tournament organised by Dramapur Sports Club and played at the Dramapur ground on Wednesday.
In the 45th St. Joseph Festival Football Tournament, Concona Sports and Cultural Club took the lead in the very 4th minute through Ronaldo Oliver off a Velroy Fernandes cross. Concona Sports and Cultural Club further inflated the lead through Terence Lobo in the 40th minute. After that, SC Davolim reduced the margin in 46th minute through Prince Figueiredo. Later, SC Davolim tried hard to level the score but in vain. Concona Sports and Cultural Club secured a spot into the quarter-finals after defeating Sporting Club of Davolim by 2-1. Acel for Herald TV. San Jose de Ariel Sports Club defeated CSC Consolim 4-1 to march into the quarterfinals of the 13th Our Lady of Fatima Cup Inter-Village Football Tournament, organized by Dikarpalli Sports Club and played at the Dikarpalli ground on Wednesday. In the nail-biting match of 13th Our Lady of Fatima Cup Inter-Village Football Tournament, São José de Ariel SC defeated CSC Consolim. Leading by 2-0 at the breather, Daryl Costa netted a brilliant hat-trick followed by a goal from Aryan Carvalho. The only goal for CSC Consolim was scored by Aaron Fernandes. The Man of the Match award was presented to Daryl Costa of São José de Ariel by Andrew Ferrao, Caswillim and football promoter of Velsao and GFA executive member. Acel for Herald TV. That's all we have in today's newscast. For more news and updates, please follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.